सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पूण त्याच घडये जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. धैर्य घेया, हांवच तो, भिया नाका. तक्षण पेद्रू म्हणालो लोगी, सोम्या तुंच जाल्यार हांव उदकांतल्यान चलोवंक शकता की. जेजू म्हणालो लोगी, ये ये. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज जेजू म्हाका आनी तुका जण एकल्या आपोवन आसा, ये. हांव उदकाचेर उबो आसा पेद्रू, तुका चलोवंक मन आसा, ये. आज धैर्य घेया, भिया नाका. आज तुमच्या जिवितान जावच्या अडकळे इराराय बेजाराय कावजणीक भिरांतीक भिया नाकात. धैर्य घेया, हांवच तो तुमच्या मोदे आसा, तुमच्या सांगात आसा. आज बासोणी दिल्ल्या त्या सोम्याक अर्घा दिवया. मोगाळ बापा, ह्या सकाळी चेड तुका आमी अर्घा दिता. दीस तो तुवें आमकां फावो केलाय, आमकां राखोवंक आनी सांबाळून व्हरूंक. तुज्या मोगा लागीं एक करच्या बापा. तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी स्तुती करता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, आयची वर्ती बासोणी 50व्या दिसाची बासोणी 50th डे. एक एक बासोणी उडास वरा. देवान कितें बासयलां तें आमच्या जिवितांत करता. करीचे जाल्यार आमी त्या सांगात रावचे आनी ताका उलो मारूंक जाय. आज सोमाराच्या दिसा हे बासोणी जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 आमी जायते फावटी आयकला. जांफ्रो परतून एक बासोणी आयकाय आमी. हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उच्याचो पागोर, उलयता तो सर्वेस्पोर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. इकडे वाचचे आमी. हांवच जातलो, हांवच जातलो ताचे भोंवती एक ताच्या भोंवती एक उच्याचो पागोर. उलयता तो सर्वेस्पोर, उलयता तो सर्वेस्पोर. आज देव जावन रावतलो आमच्या भोंवतणी एक उच्याचो पागोर. उच्याचो पागोर.
आज तुका रसलो देव, तुका सांबाळटलो देव, तुझ्या आदाराक असलो देव, तुका सांगात म्हण दितलो देव एक उच्याचो पागोर जावन तुझ्या मदें आसा. जर सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुझ्या आदाराक रावच्या खातीर एक उच्याचो पागोर जावन आसा जाल्यार खंयची सकत म्हणी तुका हात लावंक जाता गी, खंयची पदवी तुका हात लावंक जाता गी, माट मंत्र तुजेर येवंक जाता गी, कर्ण्यो इवन आनी कितें गेलें वोकात तुज्या पोटा भितर वचूंक साध्य आसा गी. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वेळी म्हणटा की देवा चितार तूं देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती आसा, तूं देवाचें मंदिर. तूं एक सिंपल न्ही, कोणी तुका सांगूंक फुरो तुजी तकली फिरवयला, तुका केला, माट केला, जाग्यार केला, आनी कितें केला. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज तूं सिंपल न्ही, सिंपल न्ही, सिंपल न्ही, तूं व्हॅल्युएबल जावन आसाय, तूं हे मोलादीक जावन आसाय. तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करून आसा. संवसारी आत्मो खंय मदें रिगला जावं फुरो, बट देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करून आसा. त्या खातीर जे कितें मागताय देव तुका फावो करता. जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत अविश्वास सौदा वळी सौदा म्हणटा की जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान पुता जे कितेंय तूं मागशी तें हांव तुका दिता. तूं मोलादीक, जेजून आपले रगतान तुका विकतें घेतला, तूं मोलादीक. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत अविश्वास 15:16 म्हणटा की हांवें तुका विसरून काडला, हांवें तुका विसरून काडला. तूं म्हज्या तळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर आज इतलेंच आमी करूंक जाय. आमचो भावार्थ सकाळच्या वेळा त्या सुम्यातय चड आनी चड वाडोवंक जाय आनी खासोन दवरूंक जाय आमची दिश्ट त्या सुम्यातय. कितें कितें म्हटलें अनवर येवं दी, हिरार येवं दी, बेजार येवं दी, अटकळ येवं दी, असमाधान हिरार येवं दी. देव तुज्या पक्षाक आसा, देव तुज्या सांगात आसा, कोणूच तुका कांय करूंक जायना. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 50:4 केदाळे वाचा. आयसाया चॅप्टर 54:17 तुमकां कोणें कितें केलां आनी कितें म्हणलां तक्षण हे वर्ड ऑफ गॉड वाचा. पळय वाचे घडी. तुजे विरुद्ध वापरूंक केल्ले, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केल्लेली खंयचीच हात्यारां सुफळ जावचे ना, सुफळ जायना. खंयचीच हात्यारां तुज्या विशयान आज वापरूंक चिंतला जावं फुरो. कोणें तुका कामांतून काडीचे म्हूण चिंतला जावं फुरो, तें बरें जावन वचो म्हूण चिंतला जावं फुरो. कितेंय चिंतूं दी, तूं चिंतूंक वचनाका. तुजे भितर देवाचो आत्मो आसा. कोणेंय चिंतला बरें तूं चिंतूंक वचनाका. तूं देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक. देवाचे दोळे तुजेर कांसयल्ले आसा. तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयल्लें आसा. तूं एक सिंपल न्ही, तूं एक सिंपल न्ही, मोलादीक, मोलादीक, मोलादीक. उडास दवर तुकाच तूं म्हण सुम्या हांव तुज्या दोळ्या मुखार मोलादीक, मोलादीक, मोलादीक. केदाळी नेगेटिव्ह चिंतचे बरोबर आज म्हणा पॉझिटिव्ह. तुज्या दोळ्या मुखार हांव मोलादीक, तुज्या दोळ्या मुखार हांव मोलादीक, तुज्या दोळ्या मुखार हांव मोलादीक. आयसाया 54:17 मुंदर अनुष्या तुका गुन्यांवकार करता ती, तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीव आज हांव रुसू करतलो. कित्याक आज देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करून आसा. मात्र न्ही, देवच तुज्या भोंवतणी एक उच्याचो पागोर जावन रावता. तुज्या कश्टा भोंवतणी अनवरां, विघ्नां, अस्कत, असमाधान कितेंय आसूं दी, वॉटेवर तुज्या जिवितांत आज खंयची अडकळ्यो असमाधान आयल्या जावं फुरो, होप सोडले जावं फुरो, काम नासतना हर एक दिसा त्रासान आसून कितल्या कडेन तूं इंटरव्यू दिलाय जावं फुरो, भिया नाका. दृढ राव, विश्वासी राव. आज एक अर्थे वर म्हणी आमी सोम्याक आमचो वेळ दिवंक जाय. मागुया प्राचितकन, मागया म्हज्या खऱ्या काळजान त्या सोम्या ती विश्वास दवरया. परतू निर्गमनांत पळया एक्सोडस चॅप्टर 14:19-20 एकडे पळया. एक्सोडस चॅप्टर 14:19-20 आमकां आपुरब्यान म्हणटा की त्या सुवातेर इस्रायली तिच्या फौजे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येऊन रावलो. तशेंच कुपाचो कांबोय तांच्या मुखल्यान वेतलो, तो फाटल्यान येऊन रावलो. अशें तो कांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायला मध्ये आसलो.
राती तो कुपाचो कांबो इजिप्तकारांचे काळोख घालतलो आ. आणि इस्रायलीचेर उजवाड फांकयतलो आ. अशे रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना. एकामेका लागीं सरूंक जाय कित्याक देव त्या सुवातेर प्रत्येक तरा म्हज्या मगच्चनो कुपाचो आनी कुपाचो खांबो जावन रावतलो मात्र न्हय की हर एक घडी तांकां देव आदार दिवन त्या सुवातेर आसलो. पळय मुखार या इसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 पळय हांगा म्हणटा की तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो, न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवचे नात कित्याक आज हांव तुज्या सांगात आसा. आज तुज्या सांगात आसा. खंयच्याय कश्टांतल्या आज कश्टांतल्यान तूं पाशार जाले जाल्यार तुका ते कश्ट तुवें जैत व्हरचे ना. हांव तुज्या सांगात आसा. पण एक बरी आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 वाचया आमी. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना, उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय. तूं लासून वेचो नाय. तूं लासून वेचो नाय कित्याक उज्याच्यो जिब तुजे भस्म करच्यो नात. कित्याक म्हळ्यार तुजो देव तुज्या सांगात आसा. तुका रसलो देव उज्याचो पागोर जावन तुज्या मोते तो उबे रावते आसा. म्हज्या मगाच्यो आज इतलेच की 50व्या दिसाच्या पासोनेच्या वेळा काल आनी खाणेचें ध्यान दिवचें नाका. एकच उडास दवरा. रसला ताणें ताका पसूंक कळीत आसा. रसला ताणें तोच तुका आनी म्हाका सांबाळटा. रसल्या देवाक आराधन करा. रसनेक न्हय. रसल्या देवा थंय एक जावन रावया. रसल्या सडवंदरा थंय एक जावन रावया. आज रसल्या देवाक आराधन करया. तोच ताची दैवीक काकूत म्हजेर आनी तुजेर देंवयतलो. आज दनपरा एवकरिस्तीक मेरिकल आसा. आज तो सुरू जाता 40 एवक्रिस्त थंय एक जावन रावा. एवक्रिस्त थंय एक जावन रावा. हर एक सकाळी उठा आनी एवक्रिस्ताच्या बलिदानात भाग घेवया. हर एक सकाळी एवक्रिस्त आमच्या चिपेर घेवया. आमच्या अज्ञाक जीव मेळटा. आमच्या कुडीक भलायकी मेळटा. येवची सगळी खरगां आमकां सोडून वयतली. आमची भुरगीं फळादीक जातली. जोब चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5 पळया. जोब आपल्या भुरग्यां खातीर एकडी वाचची आमी. जेवणाची सर्त काबर जातस. जोब तांकां आपोंक धरतलो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतलो. मुखार सकाळी फुडें उठोवन सकाळी फुडें उठोवन तांच्या मदल्या जण एकल्या पासत तांच्या मदल्या जण एकल्या पसंत एक एक होम बली तो एक एक होम बली जोब भेटयतलो. त्या खातीर आज आमच्या भुरग्यां खातीर आज आमची भुरगीं खंयचे कश्ट आसा अनवर आसा आमच्या भुरग्यांक ती एक एक होम बली भेटोवंक जाय. ती खंय मिसेचें बलिदान. मिसेचें बलिदान हर एक सकाळी मिसेचें बलिदानान म्हज्या भाग घेवन हट आमी मागोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर हर विस्वासान मागोवंक जाय. सुम्या उंडो आसले मांस जाता. वायन आसते रगत जाता. तर तुज्यान आज म्हजी पिडा पयस करूं असांत गी. म्हज्या भुरग्यांक बदला म्हणून असांत गी. एक विस्वासान मागा. एक विश्वास मागा. हे दिसा हर एक एवकरिस्त थंय आमचो भावार्थ आनी चड वाडोवया. आमचे काळीज लासूंक जाय. एवकरिस्ताच्या मोगान सगळे एकडे आमी दोळे धांपया. अर्घा दिव्या त्या सुम्याक त्या गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी दिनवासया. आनी 2 टेस्टमनी हांगा आसता आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा. तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा.
जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवस सांडून रोडून बोशा पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवस सांडून रोडून बोशा विश्वास पांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास पांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. गुड मॉर्निंग ब्रदर आणि तुमच्या सगळ्या टिमांक हांव देव बरो करूं म्हणून आनी देव बरो दीस दिवनी म्हणून मागता. कालच्या दिसा परच्या दिसा म्हजे दुयेचे बॅग भायर पडले आनी हांव म्हाका तें कळयल्ले तक्षण सुमी हांव आकांतांत आसा म्हाका कुमक करूंक तुर्त कर ಎಂತ मागणें हांव कितले पटी सांगता तितले पटी सांगलें. मागीर हांवें पेटिशन घालें थोडोच वेळान आमचें तें बॅग आमकां फाटीं मेळ्ळें. ह्या खातीर हांव धन्यवाद हांव काळज जाता आर्गां भेटयता आनी तुमच्या टिमांक आनी सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तुमकां सगळ्यांनी तुमचे उतार सगळे संवसाराच्या पंतान पंत पावून सगळ्यांनी एक हिंडी एक गोवळी जायशी करूंक देव तुमकां आदार दिवन म्हणून मागता. अर्गां तुका सुमया जेजू होकलाप तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव बंटवळतां साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू लागीं बक्षाने मागता. म्हज्या डॅडीक कठीण बावळो दूख आसलो. खंयचें काम ताच्यान करूंक जायनातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच तें रिपीट करनासलें. आनी आतां म्हज्या डॅडीचो बावळो दूख उणो जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा दोगां भुरग्यांची. म्हजी मम्मी कामा हेचे कडेन दोगां भुरगीं हुशार नासलीं. तांची वेट मस्त उणी आसली. तशें तांकां सुमार टेस्ट करूंक आसलें. तातूंत कानाच्या टेस्टांत एका भुरग्याचें कानाचें टेस्ट सक्सेस जालें आनी एका भुरग्याचें 3-4 पोवटी केल्यारय तें सक्सेस जावंक नातलें. तवळ मम्मीक मस्त टेंशन जालें आनी मम्मीन जेजू लागीं मागलें ह्या भुरग्याचें कानाचें टेस्ट बऱ्या रितीन जावं दी आनी ती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक लागली. टेस्टा ते दळाई वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाच आसली आनी तवळ तें कानाचें टेस्ट सक्सेस जालें. इतले व्हड अजाप केल्या जेजूक जावं वर्गां स्तुती आनी महिमा. तशेंच म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा म्हजी की मिस जाल्ली. म्हाका मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसली आनी म्हजे ते कामा कडची की जावन आसली. तशें जाल्यार कितले सोदल्यारी खंय सोदल्यारी ती मेळोंक नातली. लास्टाक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें. विदीन 5 मिनिट्स म्हणले बरी म्हाका ती की पाटी मेळ्ळी. इतले व्हड अजाप केल्या जेजूक अर्गा जावं स्तुती आनी महिमा. तशेंच जेजून म्हज्या जिवितांत साबार उपकार केल्यात. अर्गा स्तुती होगलाप थँक्यू जेजस लव यू जेजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देविस्नार आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. 5 बसवण्यो आयचे दिसा आमी उसारता आसतना पळया किर्तनांत अविस्वर 2:8 विळापांत अविस्वर 3:50-7 किर्तनांत 9:1:14 किर्तनांत 9:10 जरम्या प्रवादी पुस्तकांत अविस्वर 30:11 जण एकले सांगात वाचचे आनी म्हणया साम चॅप्टर 2:8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3:57 हांवें तुका उलो मारलो
तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय तुवें म्हणलें भियानाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतां मस्त तेमतावन म्हाका बावलो दूख आसलो. कांय काम करूंक जायनासलें. जायती डॉक्टरांचें वखद केलें. कांय बरेंपण दिसना. उपरांत दिवान मर्सी मागल्यांक ते सावन धाडलें. ते जाल्यार म्हाका तांणी देवाचें उतार दिलें आनी ते देवाचें उतार हांव रिपीट करून आसलीं. तातूंत म्हाका मस्त बरेंपण जालें. तशें देवाक हांव अर्कां दितां. तशें दुसरें एक हिंद भुरग्याक काम नासतानासलें. हांवें मागता म्हूण ताका बसयल्लें. 1.5 म्हयन्या भितर ताका काम फावो जालें. देवाक जावं अर्गां आनी हुगळप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पाद्री बाबांक बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फेल्सिटा आनी हांव दुबयच्यान उलयतें आसा. हांव म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक शेतां. पयल्या सुवातेर म्हजें दुबयक एडमिशन करतना 4 year old म्हजें दुबयक एडमिशन करतना स्कुलाक म्हाका मस्त मन आसलें की ताणें एक कॅथलीक इस्कॉलान शिकायचें म्हूण सांगून. बट त्या स्कुलान एडमिशन मेळोंक मस्त भंग आसलें. नातल्यार मॅनेजमेंटाचें रेफरन्स जाय आसलें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट करनासलें आनी हांवें मागलें जेजू तुका खुशी आसल्यार आमकां ह्या स्कुलांत सीट मेळाशें कर म्हणून. आनी म्हजें तूं लॉर्ड सिस्टमान सिलेक्ट जालें. त्या देखून हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हाका म्हज्या ब्रेस्टांत लंप आसलो आनी हाच्या वरवीं म्हाका पेन आसलें. इवन दो तें डेंजरस न्ही जाल्यारय म्हाका डॉक्टरान सांगलें की एवरी मंथ तें पेन तुका रिपीट जातालें म्हूण सांगून. सो हांवें 3 वरांच्या आराधना वेळार मागलें ही दूख म्हजी नपयस कर जेजू म्हूण सांगून. आनी दुसऱ्या दिसा जावन ती दूख नपयस जाली. त्या देखून हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी तिसरे टेस्टमनी जावन आसा आमी एक फॅमिली वेकेशन प्लॅन केल्लें आनी ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सो तें वर्ड ऑफ गॉड आमी एवरी टायम रिपीट करनासलें आनी आमचें वेकेशन बऱ्या तरान मुग्धून आमी पाटी दुबय येवन पावल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी उबा रावया म्हणा जातालो आमचो हात उक्तो दवरया. आयचो सोमाराचो दीस आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरचे खातीर मागया त्या सुम्याचेर विस्वास दवरया. उज्याचो पागोर जावन तो आमच्या भोंवतणी रावता म्हणा. देवाचो आत्मो आमच्या भितर वस्ती करता आसा. आमी कांयच नातल्यांतली न्ही. देवान आमकां विसरून काडला. ताच्या मोगाची ताणें विसरून काडली आमी जावन आसा. ताची दैवीक सकत आनी ताची दैवीक काकूत आयचे अनुभव करया. दैवीक सक्तीन भरचे खातीर मागया. वगळा सुम्या आज तूं आमकां राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. कामनांतल्या सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. विजाचे समस्या आसता तुज्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. रिणांत कश्टांत अडकळेंत अडचणेंत उण्यापण असल्या जणकलां तुज्या मुखार उबारता. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान बोल. आयसीयूंत व्हेंटिलेटर मोड चितणेस लास्ट स्टेजर असल्या आज मानसिक विंगड पिडेन कश्टांतल्या हर एक पिडे वताक तुज्या मुखार उबारता. तुजी काकू तांच्या जिवितांत देवय. तुजी दैवीक सकत जिवितांत देवून येवं दी. तुज्या रक्तान नितळ कर. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी पर दीस जावन दी. आयचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो तुम्ही हातां घाल्ली कामां पोंता पावूं दी. बरी भलायकी तुका प्राप्त जावं दी. तुमची भुरगीं बाळां आशिर्वादीत जावं दी. हर एक वायट जावं तूं देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. आज तुम्ही भायर वता आसतना भितर वता आसतना तोच देव तुमकां राखून दी. अवघडांत अनाहुतांत सगळ्या केस्तीत तो देव तुमकां राखून दी सांबाळून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक ह्याच ब्रेस्तरा 6:30 7 मे 7 ta 9:15 पर्यंत आयजकाल सुरू जाता. जुनाच्या म्हयन्यांत भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी विशेश पिडेस्तांक विशेष आराधन मागणी 2 जाण एजाक आसतले.
भुरग्यांचे तकले हात धरून मागून ते लोवणी करतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू भुरग्यांक आनी तरणाट्या विशेष मागणे तांकां घेवन येया. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आनी तशेंच सगळ्या पिढ्यांत गरजेवंता खातीर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार आशिर्वादाचे मागणे आसतले. त्या खातीर जाणेकले या. दनपरां 1 ते 6 वरां पर्यंत विरवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. तशेंच कावन्सिलींग आसतलें. कोणाक कावन्सिलिंगाची गरज आसा 9702957091 तुमी आमकां वॉट्सअप करात आनी कंटिन्यू आमी तुमचे तर मागता. आज दनपरां 3 ते 4 एवकरिस्तीक मेरिकल आज सुरू 40 सुखान आसतना भावार्थान माग्या. तुमची पेटिशनां मागणी करतना थंय चाट करा. आमी 40 दीस सगळ्या गरजेवंता खातीर विशेष तर माग्या. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. Praise the Lord. This is Justin from Goa. On 5th December, I had sent my petition to Brother Prakash, requesting him to pray for me for a job. Brother Prakash gave me Word of God, Joshua 1:9, Isaiah 41:10, Jeremiah 29:11. I was reciting this Word of God constantly. By the grace of God, on 9th December, I got a job proposal. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would also like to thank Brother Prakash and his team, and may God bless them abundantly. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तुका डिसेंबरांत म्हज्या काजानाचें काजार आसलें. त्या काजाराक ताका येवंक मस्त खुशी आसली आनी तो येवंक जायना म्हूण मस्त बेजारायन आसलो आनी मस्त कळ्यो ताका येतलो. त्या वेळार हांवें जेजू पतयेनी दोन मागलें आनी ताका येवंक गांवाक येवंक आनी काजाराक एटेंड जावन फाटीं वचूंक जे जणू फावो केलें. त्या लागून हांव जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या विजिटीक विजाचेर मस्त अडचणी आसल्यो. वचोंक म्हाका जायनासलें. हांवें जेजूक पतयेनी दोन मागली आनी जेजून म्हाका वचोन फाटीं येवचें भाग फावो केलें. त्या लागून हांव जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, ग्लोब तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आमच्या मागल्याक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जस्टीन, कासरकोडसून उलयतां. देवान केल्या सर उपकारां खातीर हांव देवाक काळजांतान अर्गां दितां. पयलें म्हजें साक्ष म्हजे घोवाची. म्हजे घोव डिसेंबर म्हयन्यांत बरो नासलेलो. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज दिवन धाडलेलें. तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन धाडलेलें. हांव ते 3 वरांच्या मागणेच्या वेळार हांव तें रिपीट करतालें वर्ड ऑफ गॉड. तशेंच म्हजे घोव बी रिपीट करतालो. म्हजे घोव मस्कतांत काम करना आसा. तो बी 3 वरांच्या मागणे वेळार तशेंच साकणीचे मागणेचें आयकता. आतां म्हजे घोव बरो आसा. जेजून ताका आपणून गुण केला. आतां तो बरो आसा. तशेंच हर एक आराम ना जाल्यार तेन्ना देवान ताका राखून वयला. देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां. तशेंच म्हजी साक्ष म्हाका ताळेसर कल्या बसून जातालें आनी हांवें 3 वरांच्या मागणेच्या वेळार हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू म्हाका ताळेसर कल्या बसून जाता, म्हाका आपणून गुण कर म्हणून. आनी गुण जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण सांगलें. आतां हांव बरें आसा. जेजून म्हाका आपणून गुण केला. तशेंच ह्या मागणे वरी आमकां मस्त बरेंपण दिलां. मतीन शांत समाधान, घरान शांत समाधान मस्त बरेंपण दिलां. त्या खातीर हांव जेजू काळजांतान अर्गां दितां आनी मागले सर उपकार आमकां दिल्या खातीर जेजू काळजांतान अर्गां दितां. तशेंच मरी मायेक, सांबस्तेवांक अर्गां आनी महिमा. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान आमकां केल्ल्या बरेपणाची थोडी साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयली साक्ष म्हज्या 5 वर्सांच्या नातवाची. ल्हानतावन ताच्या भलायकेंत प्रॉब्लेम आसले. ताका समा उलोवंक जायनासलें आनी तो आतां बरो आसा आनी आतां उलयता. दुसरी साक्ष चर्को खेळटाना
ताच्या दोळ्या भितर मार जालो, दोळे उक्ते करूंक जायनातले. डॉक्टरान 10 दिसांचें ट्रिटमेंट सांगिल्लें. तवळ आमी देवाची उतरां व्हडा विश्वासान रिपीट करते आसल्यां आनी दोळो 3 दिसां भितर समा जालो. तिसरी सक्स म्हज्या दंपराघाटींत तवळ दूख पडोन चलोवंक कशें जातालें. एक दीस म्हाका दूख पडोन चलोवंक कसो जायना जालें. ह्या वेळा हांवें व्हडा पातयेन देवाक उलो मारलो आनी मस्त मागणें केलें आनी देवाची उतरां उसारून सरवलीं. आखरेक गूण जाल्यार हांव साक्स दिता म्हूण बसयलें. दुसऱ्या दिसा म्हाका समा चलोवंक जालें आनी आतां 4 म्हयने जाले येदोळ पर्यंत म्हाका दंपराघाटींत दूख पडोना. आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या मागणे आनी सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांवें मागुल्ल्यो थोड्यो गरजो आमकां फावो जाल्यात. ह्या वेळा आमकां देवाची उतरां दिवन आमच्या गरजांकी दीस रात मागणें करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. अर्गां होगळाक स्तुती जावं तुका सुमिया जिजू.